नमस्कार. म्हजें नांव डॉक्टर शौरी गिरीश केंकरे आनी आज हांव रक्तदाना विशीं तुमकां सांगूंक सोदतां. अशे खुबशे आजार आसतात जांकां रक्ताची खूब गरज आसता, जशें की कॅन्सर, अनिमिया. खूब प्रकारचे अनिमिया आसता, सिकल सेल अनिमिया. तांकां तर रगताची सामकी गरज आसता. आनी खूबदां अशें जाता की रगत मेळना म्हणून त्या लोकांचो जीव वता. म्हणून हें आमचें कर्तव्य की आमी रगत डोनेट करून कोणाचो तरी जीव वाचूं जाय. रक्तदान म्हणजेच श्रेश्ठ दान. रक्ताचे फायदे आमकांय जाता आनी जाका रगत जाय ताकाय जाता. एक फाटी रक्तदान केल्यार 3 लोकांक फायदो जाता. रक्ता भितर RBC आसता, प्लेटलेट्स आसता, FFP म्हणजे फ्रेश फ्रोझन प्लाज्मा आसता. हे तिनूय रक्तांतल्यान सेपरेट करता आनी ते तिनूय 3 आनी लोकांक हेल्प करूं शकता. आतां रक्तदानाचो आमकां कितें फायदो? एक म्हणजे आमच्या बॉडीन सेल्स जनरेट जाता. सेकंडली हार्ट अटॅकाची रिस्क कमी जाता. कोलेस्ट्रॉल लेवल आमच्या ब्लडान मेनटेन उरता. म्हणून आमी रक्तदान करूंक जाय, जातून आमकांय फायदो जाता आनी कोणाक दुसऱ्याय मनशाक फायदो जाता. आतां रक्तदान कोण करूं शकता? जाचें वय 18 ते 60 वर्सां भितर आसा, जाची वेट 45 किलाच्या वयर आसा, जाचें हिमोग्लोबीन कमीत कमी 12.5 आसा आनी जाका कसलोच गंभीर आजार ना. ज्या लोकांक डायबिटीज आसा आनी जे इन्सुलिनार आसा तांणी रक्तदान करप अवॉयड करपाचें. जे लोकांक मासीक पाळी आसा त्या टायमार तांणी रक्तदान करप टाळपाचें आनी जी प्रेग्नंट आसा, ब्रेस्ट फिडींग आसा तांणी पसून रक्तदान करप टाळपाचें. आनी गंभीर आजार जशे की हेपटायटीस जांकां आसा तांणी बी रक्तदान करप टाळपाचें. बाकीच्या सगळ्या हेल्दी लोकांनी रक्तदान केलें म्हणून कांय हरकत ना. अशें खुबशे लोकांक दिसता की रक्तदान करतकीर आपल्याक विकनस येतलो म्हणून. अशें कांय नासता. रक्तदानाची प्रक्रिया हार्डली 10 ते 15 मिनटां आसता आनी विथीन 2 hours तुमी आपलें डेली रुटीन काम करूं शकता. फक्त त्या दिसा कांय हेवी एक्सरसाइज करूं नाका. रक्तदानाच्या पयलीं बरी न्हीद घेयात, सकाळीं बरो ब्रेकफास्ट करात आनी रक्तदानाच्या 2 दीस पयलीं 48 hours पयलीं आल्कोहॉल घेवपाचें ना आनी 2 वरां पयलीं स्मोकिंग करपाचें ना. म्हणून तुमच्या तालुकान जेन्ना जेन्ना रक्तदान सेवा आसा तेन्ना तेन्ना तुमी रक्तदान करचें आनी कोणाचो तरी जीव वाचोवचो. श्री गुरुदेव.